Royal Avenue, one or two BHK semi-furnished terrace homes at Thevim, North Goa, starting from just rupees 36 lakhs. Terms and conditions apply. थर्ड नोव्हेंबर 2020 या 2020 त्या टायमावले जे काउन्सिलर आसले चेअरपर्सन आसले व्हाईस चेअरपर्सन आसले यांच्या खातीर एक आनंदाचो क्षण आसलो त्यांच्या खातीर एक अभिमानाचो क्षण आसलो फक्त काउन्सिलर आसले त्यांच्या खातीर आज सांगलीकरांनी विचार करपाक जाय जेन्ना लाखो रुपये करोडो रुपये जेन्ना खर्च करून सांगेर जेन्ना डेव्हलपमेंटाक किंवा एक प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना तो प्रोजेक्ट लोकां खातीर लोकोपयोगी आसपाक जाय तेन्नाच त्या प्रोजेक्टाक खंय तरी एक वाव मेळटा हांगा फाटल्यान जी बिल्डींग पळयता हे जे आसा जे नगरपालिकेचे सांगे नगरपालिकेचे गॅस्ट हाऊस आसा आनी ते गॅस्ट हाऊसाक गोल्डन ज्युबली फंडांतल्यान सुमारे 1 कोटी मोडून हो प्रोजेक्ट जो आसा तो उबो केल्लो. त्यावेळेचे काउन्सिलरांक एक उत्सुकता आसली आपले बायले किंवा भुरग्यांक तांकां दाखोवपाक जाय आसलें की आपलें नांव हे पाटीर पडलां आनी अशीच गत जाल्ली आनी त्या काउन्सिलरांक खबर आसली आपूण परत एकदां निवडून येवपाना अशें काउन्सिलरांनी गाजावाजा करून गडबड घाई गडबड करून हो प्रोजेक्टाक नांव पडपा खातीर आनी पाटीचें तेंच्या नांव घालूनय घेतलें. ह्या प्रोजेक्टाचें उद्घाटनय जालें पूण आयज 2 वर्सां कंप्लीट जावन गेल्लीं आसा हो प्रोजेक्ट बिना वापर असो हो हांगा पडलेलो आसा म्हणटगीर जेन्ना करोडो रुपये जेन्ना खर्च करता जेन्ना गोल्डन ज्युबली त्या फंडांतल्यान जेन्ना प्रोजेक्ट उबी करता तेन्ना तो प्रोजेक्ट लोकां खातीर किंवां हांगा ट्युरिस्ट मोठ्या प्रमाणांत येता साळावली डॅमाक बॉटनिकल गार्डनाक तांकां रावपा खातीर हो गॅस्ट हाऊस बांदलो अशें नगरपालिका त्या वेळार मंडळ जें आसलें तें सांगतालें. पूण ह्या हितून जर पळयत एक सुद्दां सुविधा किंवां तितूंत ज्यो ज्यो खाटी किंवां दुसरें साहित्य जें आसलें सामुग्री जी आसली ती आयज पर्यंत 2 वर्सां घालपाक हें नगरपालिका अपेशी ठरलें आसा. दुसरी जी गजाल आसा तुमी जर बिल्डींग पळयता ग्रावंड फ्लोर प्लस 1 फ्लोर जो फस्ट फ्लोराक टोटली क्रॅक येयल्ली आसा आनी टोटली ही बिल्डींग जाला ती गळटी लागली आसा. सायडीन जर पळयत जाल्यार सायडीची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा म्हणटगीर ही बिल्डींग जेन्ना कॉन्ट्रेक्टर बांदपाक दिता एक कॉन्ट्रेक्टर पोटो भरपाक दिता काय कितें असोय प्रश्न हो निर्माण जाता सांग्यार. हांगा हो प्रोजेक्ट जेन्ना उबो करतालो तेन्ना ध्येय दृश्य आसले अशें त्या वेळचे गोल्डन ज्युबलींतल्या फंडांतल्यान हो फंड दिवपी आनी तो फंडांतल्यान हांगा हो प्रोजेक्ट उबे करपा खातीर एक वेगळें धोरण आसलें पूण तें धोरण खंय तरी पायदळी तुडवलें गेलें आनी फक्त हांगा एक शो पीस असो हांगा दवरलो आसा. मदले काळांत खंय तरी ही बिल्डींग एक सरकारी हांकां दिवपाचो प्रयत्न आसलो पूण ती आयज सुद्दां ही दिल्ली ना. आनी एक आसा ती सायडीच्यान तुमी पळयता हांगा जे हे आसा ते पेवर्स ना कांय ना कांय ना अशी ह्या बिल्डींगेची दशा आनी गत जाल्ली आसा म्हणटगीर ही बिल्डींग कदाचीत आनी 1-2 वर्सांनी मोडकळीत सुद्दां येवपाक शकता म्हणटगीर जो करोडोचो रुपयाचो फंड जो तुमकां मेळटा तेचो खरो उपयोग करूं घेया. हांगा बारीक क्लिनीक सुद्दां जर घालीत आसले ह्या फंडांतल्यान जाल्यार आयज लोकांक हांगा फायदेशीर आसले बारीक खंयचो तरी एक प्रोजेक्ट घेतलो तो हांगा फायदेशीर ठरतालो पूण तशें जालना. बॉम्बे बाजार तरेकवार साड्यांचो खजिनो असपी गोंयचे नामनेचे ठिकाण बॉम्बे बाजार. साड्यो स्वता खातीर घ्या किंवा भेट म्हणून दिया. तुमच्या पसंतीच्यो सगळ्यो साड्यो आमच्या दालनात असा. पारंपारिक साडी डिझायनर सिल्क लेहंगा मापक दरान उपलब्ध. तसेच स्टिचिंगची सोय. सगळे सण आता लागी पावला. आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार 18 जून रोड पणजी.